गुड मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक मायमुगाचो येवकार. बरे सकाळ जाल्ली आसा आणि आयज दिसभरात कितें जाता तें तुमकां कळटलें, तो ब्लॉग शेवटपर्यंत पळया. आजचो नाश्तो आसा डोसा आनी चटणी. या खावपाक. आयज हांव तुमकां सोंपें अशें बटाट्याचें कडवण दाखयता. त्या खातीर हांगा हांवें सय घेतली एका नाल्लाची, 2 चमचे मिरसांग पिठो, आमटाणीचो इल्लो आनी 2 चमचे कोथमिऱ्यो. आतां आमकां हे सगळे न्ही एकजीव करून इल्लें उदक घालून वांटून घेवपा जाय. तर हांगा हांवें टॉपार 1 चमचो तेल घातलें आसा, सासवा, हींग आनी 4-5 करविलां. आतां ही सगळें न्ही बरें फुलोव दिवं जाय. त्याच्या उपरांत आमी हेच्यात घालुया एक रफली चॉप केलेलो टमाट. आतां हांव टमाट सॉटे करून घेवपाचो मातसो. आतां आमी बटाट घालुया. हे 2 बटाट आसा जे हांवें रफली चॉप केल्ले आसा आनी 1 व्हडलो पेलो उदक घालपाचें आनी हे बटाट शिजू दिवपाचे. Five minutes later. बटाट आमचे बरे शिजलेले आसा. आतां आमी हे जे वाटलेले वाटण आसा ते घालुया आनी त्याच्यात वाटणात इल्लें उदक घालुया. बरें आतां चवीनुसार मीठ घालपाचें आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी गोडाचो उडोवं शकता. हांवें उडयलो पूण तो शूट जावंक ना. बरें हो ऑप्शनल आसा गोडाचें. आनी हे सगळें एकजीव करून न्ही उकळ बरी काडपाची. सो म्हाजें जेवण ऑलमोस्ट रेडी आसा. शिजता मागीर जालें. आनी आज डोसे फक्त आमी सगळ्यांनी खाले, दिनेशान खावंक ना. ताका आतां मागीर सांजचे च्या वांगडा दितले, कारण ताका जेन्ना जाय आशिल्लें म्हटल्यार सकाळचो तो खावूं शकनाशिल्लो, कित्याक कारण पयरी आसा आमगेली ताका लागून. देवळांत नैवेद्य दाखयले शिवाय ताका असले कांद्याचे, लसणीचे, तांदळा पासूनचे कितें खावपाक मेळना. ताका लागून ताका मेळूना. सो ताका आतां सांजचे दितले हांव. सो हां. आनी आयज पळोवपाचें आसा प्रिनेश परत बेजारता काय, कारण आयज आय थिंक जयेश परत जातलो आनी दिनेशाक टायम जाता ताका लागून तो वचना. हेका कळना सांगलेलें. सो येस, हांगा आमचें बटाट्याचें कडवण तयार आसा. आय होप तुमकां ही रेसिपी आवडटली आनी हे तुमी शिता वांगडा खावपाक खूब बरी लागता. पावसाचें वेदर जाल्लें आसा. सो आतां हांव प्रिनेशाची वाट पळयता. तो येवपाचो जालो आतां. 1:30 जावपा आयलो, सॉरी 1 जावपा आयलो. सो येस, ताच्या आदी हांवें न्हावून घेतलें. Five hours later. आता सांज जाल्ली आसा आनी हांव डोसे बनयता दिनसुल्याक लागून. आनी ताणेन खावंक ना, बाकी सगळ्यांनी खाले. आतां सगळ्यांसाठीच करता.
सामको काळोख जालो. चलो खूप आवडटा तो. तर मित्रांनो बरीच रात जाल्ली आसा आणि दिनेश जयेश हे घराना, ताका लागून हांवें चिंतलें आतां किचन क्लीन करूं आणि सगळ्यांची जेवणां जाल्ली ताका लागून उदकय आशिल्लें. सो हांवें चिंतलें की चला आयदनां बी घासूया, किचन निवळ करुया आणि तुमकां मातसो आमचो रातचो मातशें निवळ करपाचो रुटीनय दाखोवया. बरें, हांगा हांव आयदनां घासता आणि म्हाका अशें आयदनां क्लीन जाल्या उपरांत किचन म्हटल्यार निवळ करपा जाय. म्हटल्यार सकाळीं येते की आमकां किचन पूर्ण असो क्लीन दिसपा जाय. सो ताका लागून आनी हांव बेगीनूच मॉर्निंग रुटीन सुद्दां तुमकां दाखयतलें म्हाजो. सो येस, तर हांगा म्हागेलो न्ही किचन मातसो मॅसअप आसा, ते इग्नोर करा ते. आनी हांव रातचें जें आसा न्ही तें आमी गॅस जो आसा तो घासता आनी वोटो जो आसा तो पूर्ण निवळ करूनच वता आमी न्हिदपा. सो मित्रांनो प्रिनेश न्हिदलेलो, ताका लागून हांवें चिंतलें पटकन आयदनां घासून घेवया, किचन क्लीन करुया. आणि दिनेश आयज पंचम आसल्या कारणान दिनेश जयेश देवळात आसा, ताका लागून हांवें चिंतलें सगळीं जेवल्लीं आशिल्लीं तर फटाफट उदकय आशिल्लें आयज केन्ना नवें तें. सो हांवें चिंतलें चला बरें आयदनां घासूया. म्हाका उदक असलें न्ही की बरें दिसता आयदनां बी घासपाक. सो किचन क्लीन जाल्लो आसा आणि आतां हांव न्हिदपाच्या तयारीत आसा. पण दिनेश येवपा आसा ताका लागून ताची वाट पळयतलें आणि मागीर न्हिदतलें, कारण की दार म्हाकाच उगडोवपाचें आसा. आणि कितें सांगू, तो रहने दो फिर. प्रिनेश न्हिदलो आणि आतां हांव ब्लॉग एडिट करतलें आणि म्हाजो टायमींग आतां हांवें चिंत्ता 10 नाल्यार 12 दवरूं तुमकां पळोवपाक लागून. सो येस, आय होप तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट नक्की करा. चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्राईब करा. मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात. देव बरें करूं. गुड नायट.